सकाळची ऑलमोस्ट 6:15 जाल्या आणि भायर जसो जो पावस पडटालो तो आत्तां खंय तरी कमी जाला. आतां आमकां शेतान वचपाक जाय. मातसो पावसाक कमी जावपा खातीर रावला कारण म्हटलें टाकी ओपन करपाक कित्याक 8-10 दीस जातले आतां बंद आसा मशीन. सो गॅस जाले आसतले टँकान तें उगडटलें जाल्यार पावस पयलीं म्हणटा कमी जावपाक जाय. आनी सगळ्या भेड्यांनी आमचें उदक भरलां, तुमी पळोवपाक शकता सारकें, जी एक बरी गजाल. आतां खंय तरी मातशी थंडाय येतली गोंयान. आनी आयज म्हाका दिसता न्यूजान अश्यो न्यूज येतल्यो न्यूज चॅनलांचेर की सगळे कडेन ऑलमोस्ट फ्लडींग जालां. आत्तां हांवें पळयल्या म्हापसा बाजारान सगळे फ्लड जाल्लेले आसा कित्याक ड्रेनेज खंय तरी क्लॉग जाले आसतली. सो ते जातात एवरी इयर. आतां पावस मातसो कमी जावपाक रावला. कसो पावस कमी जाता हांव डायरेक्ट पावतलो शेतान. पावस हो थांबपाचो ना. हांवें म्हटलें रेनकोट घालया आनी भायर सरया आनी सकयल वचून पयलीं म्हटल्यार मशीन स्टार्ट मारून सुरवात करया. मातशी चड जालो जाल्यार मागीर थांबोवपाचें. अजून तरी शेतान कोण दिसना म्हाका सकयल. आत्तां जालो जोक गायज, हांवें तेजे टाकी ओपन केली. हांव जाणा तें पेट्रोल ऑलमोस्ट फूल आसतलें म्हणून टाकयेन. पळयत जाल्यार भितर पेट्रोलूच ना. सामकें कमी आसा. पूण सद्या एक हें नांगरून जातलें अशें दिसता. बट स्टील रावया कित्याक वयर कॅनान पेट्रोल आसतलें. पप्पाक सांगलां फोन मारून. तसो पळोवपाक गेल्यार तर पावस बेस्ट लागता शेतान. हो म्हाजो आईचो अवतार, अडेच्चेचो पोंचो जिंदाबाद. तर चाव बी घेतली हांवें आनी आत्तां येवन मातसो रुमान बसलां, मातसो रेस्ट बी केलो. आतां मातशें रिडींग करपाक जाय आनी मागीर एक थोडीं 2-3 कामां आसात ती करपाक जाय. शेर आतां आमी ऑलमोस्ट 60% नांगरून उडयलां. आतां आमचें जें चौखण आसा तें नांगरपाचें आसा. सो मोस्टली इवनींग सगळें शेत नांगरून सोंपोवपाचें चिंतलां आमी. कित्याक तें आनी एकदां नांगरचें पडटलें. भितर सगळी चार आसा ती मरपाक जाय. ती चार मोडटली जाल्यार बरो पावस बी पडपाक जाय आनी ती सारकी मातयेंत पोंदाक वचपाक जाय नांगरतना. सद्या पावस आजून चड तितलो पडोंक ना आनी आमचें कितें जाता शेत वयर जाता स्लोपार आनी सकयल्या शेतान ऑलमोस्ट उदक भरलेलें आसा. सो तांकां चडशें कांय प्रॉब्लम जावचें ना. पळोवया सांज मेरेन कसो कितें पावस पडटा. ह्या आख्ख्या विका खातीर फोरकास्ट फूल हेवी रेनफॉलाचो दिल्लोलो आसा एक्सेप्ट फॉर 27th आनी 28th जून एज ऑफ नाव. बट तें केन्नाय चेंज जावपाक शकता, तें तुमकांय खबर आसा. मदींच खंयचें वत येतलें आनी मदींच खंयच्यान वारो येतलो आनी थंयच्यान मागीर पावस येतलो. आत्तां ही पळय सांजची 3:30 जालां. हांव परत शेतान येयलां पेट्रोल घेवन. उरलेलें सगळें नांगरून काडटा एकदांच. परत आनी वावर ना, कुसोन ती चार सगळी. पप्पानी पळय थोडी थोडी वेंचून दवरल्या चार थोड्या थोड्या जाग्यांनी. पावस परत येवपाचो आहा. आतां हांवें मातसो पॉज घेतला, पप्पाक दिला नांगरपाक. सो वयरसून हांव नांगरीत मेरेन हांगासर येयला. हें जालें आतां. हे फोडांनी ऑलमोस्ट हे आमचे सारकें एंड, हेका आमी चौक म्हणटा, चौखान. हे इतकें आमचें उरलां. तरी पावस इतलो पडोंक ना म्हणून सांग, ना जाल्यार हांगासर सगळ्याक उदक भरता. मशिनाचें मागीर कितें जातलें आसलें देव जाणा. कित्याक आतां जरूच तें रोमता, उदकान कितें जातलें आसलें देव जाणा. पावस इन प्रोग्रेस. पावसाचें लोडिंग सद्या चालू आहा. हांगासर आसलो तो सगळो उबोन गेलो ते वाटेन. आतां न्यू लॉट येता दर्यांच्यान. बेगीनच पडल्या पुरो. अशी सगळी जमीन सगळी मोव जातली. आतां परत सुकली ती. आमी शेत सेकंड टायम नांगरता. हेज्या उपरांत थर्ड टायम नांगरणी जातली आनी मागीर फोर्थ टायम जेन्ना जातली तेन्ना हें शेत सगळें उपोन येतलें. सो थर्ड टायम कित्याक जातली तें तुमकां सांगता. आतां तुमी पळोवपाक शकता हांगासर ही चार दिसता सगळी. ती खरी म्हटल्यार आतां मरपाक जाय. पप्पा आतां वयल्यान हांवें नांगरला म्हणटा तेणी सगळी एची येयला तो इल्ली इल्ली सगळे कडेन एकठांय करून दवरल्या. तुमी पळोवंक शकता हांगासर आसा. सो आतां पावस तितलो ना. इफ उदक जर हांगासर बरो नासलें जाल्यार सगळी ती आपुणूच कुसता आसली. सो तेका लागून
थर्ड टायम आनी एकदां नांगरणी जातली. मागीर हे तुमकां आतां चार दिसता ती सामकी कमी दिसतली, चुक्कोन हांगासर चार दिसतली. हे सगळी तुमकां तांबडी मातीत दिसतली फक्त. पावस पळयात गायज, पावस हेवी. आतां पप्पान घेतला मशीन भितर रोमताय पळय. पॉवरफूल येयला पावस टायमार सारको. शेतान मेजून 1 2 आनी थंय 1 3 मशिनां चलता आख्ख्या शेतान. आनी आमचे एक चवथे. बट पावस पळया कितें पडटा तो, बेश पडटा. सगळ्या शेतांनी सारकें उदक जालां. आमचें शेत वयर पडल्या कारणान मातशें कमी जातलें उदक, पूण जाता हे पळय तुमी पळोवं शकता. उदक हे सारकें भरोंक जाय तेन्नाच ही सगळी चार मरता. चार ही कुसल्या कारणान आनी एक एडवांटेज म्हटल्यार तुका ऑर्गेनीक फर्टिलायझर जाता. काय तुका एक्स्ट्रा विदाउट एनी एक्स्ट्रा कॉस्ट. ती एक बरी गजाल. ती चार ही तुजी कुसोन आपुणूच एक ऑर्गेनीक फर्टिलायझर म्हणून काम करता तुज्या शेता खातीर. तर गाय सगळी फोडां सगळी नांगरून जाल्लेली आसात. थर्ड फेज इज कंप्लिटेड. आनी आतां पप्पा मशीन घेवन घरा वयता वयर. तेजेर मातशें आतां उदक मारूंक जाय कित्याक माती सगळी भरल्या भितर. तें जालें की मागीर मशीन पॅक करून आसलें तशें दवरपाचें आनी मागीर 2-3 दिसांनी आमी परत नांगरपाक सुरवात करतले. कित्याक ही सगळी चार जी आसा ती कुसपाक जाय बऱ्या भशेन. तर आयचो ब्लॉग हो हांगाच सोंपता. हांव आतां मातसो टायर्ड जाला कित्याक ऑलमोस्ट आख्खें शेत म्हाका दिसता फूल हे हांवें एकट्यानूच नांगरला. मेजॉरिटी तेतूंतले खंय तरी 20% पप्पान नांगरला. सो तुमकां ब्लॉग आवडलो जाल्यार व्हिडिओ लायक करात, कमेंट करात, शेअर करात आनी मोस्ट इम्पॉर्टंटली चॅनलाक म्हाज्या सबस्क्रायब करात. कारण फुडें कितें व्हिडिओ येतल्यो शेता रिलेटेड, भोंवपाचे रिलेटेड, ट्रॅव्हलिंग, एक्सप्लोरींग, एडवेंचर्स. आतां खूब कितें कितें येवपाचें आसा कित्याक पावसाचो सिजनूच तसो. सो आय सी यू ऑल इन द नेक्स्ट एपिसोड. टील देन बाय बाय, टेक केअर अँड स्टे सेफ.